चिखलकाल्या सगळ्या लोकांबरोबर सेलिब्रेट करपाक आयल्या ते म्हत्वाचें. एक एक म्हणटा आमी सुरवात 2022 याद जाता म्हाका जेन्ना आमी नॅरेटिव्ह चालू केलो सन्स एंड सी न्हय जाल्यार समुद्र येवची समुद्र आसूनच टुरिजम पूण गोवा बियॉन्ड बिचीस ही संकल्पना चालू केली. त्या टायमार हो ड्रीम आशिल्लो की आमचें खरें गोंयचें वातावरण गोंयची वास्तू गोंय कितें खरें तें लोकां समोर आमी मांडचें म्हणून. तातूंत शिगमो कार्निवाल सोडलो जाल्यार फेस्टिविटी जी आमच्यो जाता विच आर ट्रेडिशनल कल्चरल वॉज नेवर स्पोकन अबाउट. जेन्ना देवस्थानच्या कमिटी कडेन उलयले बाकीच्या लोकां कडेन उलयले सगळ्यांक एक कडेन घेवन वेगळ्या विचारान फुडें वता आसतना एडीट फेस्टिवल चालू केले. सावजगांव जावं चिखलकालो जावं आनी ह्या टायमार इम्पॉर्टंट आशिल्लें की ट्युरिजमाकूय एडिशनल वर्टिकल्स करचे. सो आमी सन्स एंड सी करता आसतना वेलनेस एडवेंचर कलिनरी करता आसतना गांवांनी वचून रुरल ट्युरिजम वाडोवप आनी थंयच्यो फेस्टिवल्स एनहान्स करप हें इम्पॉर्टंट आशिल्लें. तें करपा खातीर चिखलकालो सारकेलो देवकी कृष्णाचे समस्त देशान एक देवूळ जंय देवकी कृष्णाचें देवूळ आनी थंय आमी कल्चर म्हणजे आमी म्हणटात की आवर बॉडी एंड इज लिंक्ड टू द मड फेथ and the soul and the mud is something which we need to connect. आणि हांव सदांच म्हणटा आमकां संवय जाल्या भायले जागे पळोवप स्पेना सारकेल्या जाग्यार वचप टोमाटांनी खेळप आनी टोमाटिनो व्हडले सेलिब्रेट करप आनी हांगा आमी आमची स्वताच्या मातये कडेन जो आमी मोग आसपाक जाय आनी आमचे कंटिन्यूस रिलेशन आसपाक जाय फुडले पिढीक आमच्या कळपाक जाय आनी ट्रेडिशन फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार हो उत्सव करप हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. पयले दिसा एक कल्चरल प्रोग्राम प्रमोटींग कल्चरल टुरिजम जातूंतल्यान विविध सगळे गोंयचे लोक मुद्दम येता देवकी ब्लेसिंग्स घेवपाक प्लस तो प्रोग्राम पळोवपाक पयर महेश काळेचो प्रोग्राम जालो बरो जालो सक्सेसफूल जालो. काल देवाची प्रथा कितें आसा ती कंप्लीट केली आषाढी एकादशी आशिल्ली आनी आज चिखलकाल्याच्या हातूंतल्यान सगळे लोक समजता आज पळयले जाल्यार वारंवार आमचे युवा जांकां हे ट्रेडिशन कळपाची गरज आशिल्ली ह्या माध्यमांतल्यान कळप. रिच्युअल टुरिजमान वता आसतना एकादश तीर्थ आमी उलोवन रावले नाल्यार करून दाखयले जाल्यार एकादश तीर्थ हें आमी सुरवात केली. तातूंत 11 देवळां आमी कनेक्ट केली आनी पयर मुख्यमंत्र्याच्या हस्ते आमी एकादश तीर्थ हें लॉन्च केलें. महागणपती देवूळ कानोळा थंयच्यान सुरवात केल्ली देवकी कृष्णा पर्यंत फर्स्ट बस रूट आमी घेवन थंयच्यान प्रारंभ केल्लो आसा स्पिरिच्युअल टुरिजम. म्हणजे म्हणटा आसतना जो ट्युरिस्ट येता गोंयांत दर्या खातीर कित्या खातीर जाल्यार ताणें एक दीस आपलो मिनिमम स्पिरिच्युअल टुरिजम वाडोवचो म्हणजे 4 दीस रावता जाल्यार 5 दीस रावचो आनी एक दीस एकादश तीर्थ एक्सपिरियन्स करचे. तातूंतल्यान स्पिरिच्युअल टुरिजम आमी फुडें व्हरताच पूण त्या गांवांत त्या वाठाराक त्या वेळार थंय तांकां बरें जाता. ज्या लोकांची होमस्टे आसा तांकां होमस्टेचो फायदो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जावं बाकीचे ऑपॉर्च्युनिटी जावं देवळाच्या सभोंवतणी कितें गांवाचें आसा तांकांय फायदो जाता. आनी टुरिजम पर्यटन फक्त दर्या देगेक न उरता अंत्योदय प्रमाणे लास्ट मनशाक पावतले तेन्नाच टुरिजमाचो खरो फायदो जातलो. ताच्या खातीर हे विचार घेवन जे जाल्ले तातूंत आज ज्या तरेन माहोल तयार जाल्लो आसा चिखलकाल्याचो भुरगे ल्हान भुरगीं आपल्या आवय बापूय ल्हान भुरग्यांक घेवन आसा बाळकृष्ण तांकां नाचयता मातयेन आमचे सगळे पळय चुन्नू मुन्नू भुरगे सगळे आयिल्ले आसात जे आसात तातूंत देवस्थानची कमिटी एक बरें काम करता तातूंतल्यान सगळ्यांक लोकांक वांगडा घेवन हे असलो कार्यक्रम करून हाडटा. तातूंतल्यान एक नेक्स्ट युवांक कनेक्ट करप व्हेरी इम्पॉर्टंट जे आसा एक कल्चरली आमी जातात. आमची संस्कृती आमची हिस्ट्री आमची कल्चर फुडल्या जनरेशनाक पावपाक हे एक बरें माध्यम आनी चिखलकालो वर्सा वर्स एक बऱ्या प्रमाणात वाडटा हे पळोवन खूब उमेद जाता. आध्यात्मीक टुरिजम म्हणटकर स्पिरिच्युअल तातूंत एक बरो भाग हो मेळटा आनी त्या भागांतल्यान म्हाका दिसता सगळ्यांनी बऱ्या प्रमाणान खेळून जाणून आमची हिस्ट्री आमची ट्रेडिशन आमच्या हातून महिला सगळीं येवन पळयताच पूण दादले मनीस जे आसा भुरगे सगळे पार्टिसिपेट जातात आनी हातूंतल्यान एक वेगळें वातावरण गोंयां तशेंच माशेल गांवांत निर्माण जें जाता तें पळोवपाक म्हाका तरी मनांतल्यान खूब आनंद जाता. ह्या वर्साक जशें आमचे बाबान म्हणलें ह्या वर्सा आमकां मातशी कितें कांय इश्यूज आशिल्ल्या खातीर मातसो लेट पावलो पूण लेट प्रेजन्स इज मोर इम्पॉर्टंट बीइंग वीथ देम इज मोर इम्पॉर्टंट बीइंग पार्टिसिपेटीव इज मोर इम्पॉर्टंट. एवरी इयर लास्ट इयर सुद्दां आमी सगळे जाण बरोबर आसा फुडल्या वर्सा आसतले फक्त ह्या वर्सा मातसो लेट जाल्ल्यान ती नाटकां न्ही यू टू बी देर इमोशनली एंड कनेक्ट देम इमोशनली. फॉर दॅट आय एम फिजिकली हियर टू बी विथ देम एंड पार्टिसिपेट विथ. हे तुमी सांगपाचें अभिमानाची गोष्ट गोंयकारांक की चिखलकालो सारकेलो फेस्टिवल जो सुरवात करून 4 वर्सां जाला जो नॅरेटिव्ह आमी बिल्ड अप केल्लो फॉर गोवा बियॉन्ड बिचीस तातूंतल्यान हो निर्माण जाल्ले गजाल
एक बऱ्या स्तरार पावन पूर्ण देशान वळख जाली आनी देशांतल्या माध्यमांतल्यान गोंय फक्त सन सेंडन्सी डेस्टिनेशन न उरता एक स्पिरिच्युअल डेस्टिनेशन जंय तुजी आस्था ती आयडनरीन एक दीस वाडोवप हें इम्पॉर्टंट। तशेंच गोंयकारां भितर 100 ते 1000 वर्सां देवळां आसा ती पारंपारीक देवळां जी तातूंतल्यान आपली परंपरा सगळें पळोवपाक उत्तर आनी दक्षिण स्वता गोंयच्यांनी सगळ्यांक भोंवचें आनी अकरा देवळांचें आनी कोणें पावूं जाल्यार पळोवचें। तातूंतल्यान गोंय भुमी कितें, गोभुमी कितें आनी परशुराम भुमी कितें जे वारंवार आमी उलयत आसता त्या सगळ्या लोकांक गोंयकारांकूच न्ही जाल्यार पर्यटकांक पळोवपाची ही संदी। बाबू एक केवढा आहे